हांव हांगा येयल्लो आसा, कालूच हांव पावला. मागीर म्हाका वचोन आमचे जे पार्टी ऑफिस आसा त्या पार्टी ऑफिसान वचोन म्हाजे जितले कितें प्रश्न आसा जावं तेंचे कितें प्रश्न आसा हे मांडटलो, तेंचे कडेन विचार करतलो, तांकां कितें दिसता तेंय तेंच्यांनी सांगचें. कित्याक आमकां जाय की बरे भशेन बरे पद्दतीन हें सगळें जाल्लें आनी बरे पद्दतीन लोकां फुड्यानूय आमी आसलेले. म्हाका ती कांयच हें ना की ती सोशल मिडियाचेर जावं जो आमच्या मिडियाचेर माध्यमांतून जे इंटरनल डेमोक्रेसीचे कितलेंय कितें आसूं तें आमी मांडचें म्हणून हांव तुमचे कडेन हें करता, रिक्वेस्ट करता की ज्या पद्दतीन हें सद्याक चल्लां आनी कितें चलपाक जाय आनी कितें फुडें वचपाक जाय, इट इज इंटरनल डेमोक्रेसी मॅटर. आनी ते मॅटर जे आसा ते आमच्या पार्टी ऑफिसान जेन्ना हांव विजीट करतलो, कित्याक आजून पर्यंत हांव पार्टी ऑफिस बेरर्स जावं पार्टीचे जे कोण ऑफिस आसा तितून हांव आजून पर्यंत पावना. सो त्या टायमार वचोन हांव तेंचे कडेन कितें आसा तें तेंच्या बाबतींत आयकून घेतलो आनी तेन्ना तुमकां कितें आसा ती सारकी जाप दितली. गिरीश बाब, तुझे ह्या बोवाळान प्रेसिडेंट पळय कशें आसा, हांव तुमकां बेजबाबदारपणान ते कमेंट आनी स्टेटमेंट दिवपाक शकना. कित्याक म्हाजो जो कॉन्स्टिट्युशनान आसा त्या पद्दतीन हांव जो ऑफिसान वचोन जे कितें आसा तें मांडटलो. म्हाजे प्रश्न आसा जावं तेंचे प्रश्न आसा, बाकीच्यांचे कोणाचे प्रश्न आसा, आमच्या हेजे आमची जी पॉलिटिकल पार्टी आसा नॅशनल कॉंग्रेस पार्टीचे तेय प्रश्न कितें आसा तेंच्यांनी मांडचे. आनी इट इज अ ओपन फोरम, इट इज अ तुमकां कितें आसा तें तुमी मागीर हांव तुमकांय ब्रीफ करता, तुमकां कितें सांगपाचें तेंय हांव करता. खुबशे एज्युकेशना जाल्यार तुजेर पळय कशें आसा, एलिगेशन्स ही खुबशीं जाता, वयता, फाटीं येता, फुडें वयता, खुबशे ते चालूच आसता. पण हांव तुमकां तेजेर कमेंट करपाक शकना आतां, कित्याक लागून म्हाकाय पार्टी ऑफिसान वचोन, कित्याक तें सारकें आशिना जेन्ना हांव पार्टी ऑफिसान वचनासतना तुमकां एक स्टेटमेंट दिलो तशें जावपाक शकना. कितें आसा आमचें कितें म्हाजें कितें आसा तेंचेय पार्टी ऑफिसांचे ऑफिस बेररांचें कितें आसा तें क्लॅरिफिकेशन कितें आसा एज पर द कॉन्स्टिट्युशन, एज पर वॉट एवर तेंच्यांनी कितें मागलेलें आसा त्या पद्दतीन हांव उलयतलो. सायलन्सान मडगाव मीटिंग घेऊन तुम्ही डिसाईड केलं की पार्टी तो टेक ओव्हर करू शकता म्हणून त्या खातीर तो क्लियर करता. पळय कशें आसा, पार्टी कोण टेक ओव्हर करूं शकना, कित्याक इट इज अ डेमोक्रेसी. आनी जेन्ना पार्टी इज रजिस्टर्ड अंडर ECI तेका क्लॉजीस आसता, तेका कायदे आसता. आयज कोणूय पार्टी टेक ओव्हर करतलो, पार्टी टेक ओव्हर करची ना हें सांगपाक शकना, कित्याक तेका पार्टी कोण प्रेसिडेंट जाता, ऑफिस बेरर कोण जाता, नाजाल्यार इलेक्शन जावन तें जावचें. आनी हांव तुमचे कडेन मागता बाकीच्या पॉलिटिकल पार्टींचेय तुमी विचारचें की तेंचे कोणाचें इलेक्शन जालां काय ते नॉमिनेटेड आसा, ते सिलेक्टेड आसा, वॉट एवर ते तुमी विचारचें.